देवाच्या पवित्र मंदिरान सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. देवाचे पदवीन बांदलोले मळो पळयोन सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. देवाची व्हडली भोवती कर्तुबांनी हाडून सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. देवाच्या पवित्र मंदिरान सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. आयज आमी मागणें करुया फिलोमिना बार्बोसा हिचे बरी भलायके खातीर. तेच परी मागुया ग्रेसी कुटिनो हिच्या आत्म्या पासत हो जावन आसा म्हयन्याचो मरणाचो उगडास. तेच परी पदमसी बिल्डिंगान रावपी तांच्या मेलेल्या मेंबरां पासत मागणें करूंक सांगतात पदमसी बिल्डिंगान रावपी. तेच परी ह्या भाव भयणीच्या आत्म्या पासत मागुया मिलाग्रेस आनी कोसेसाव रॉड्रिग्स, आंतोनिया लुसिलिया फेर्नांडीस, फादर एंड्रो अग्नेलो फेर्नांडीस, हिपोलितो आनी किटेरिया डायस आनी मेलेले फॅमिली मेंबर, फ्रांसीस आनी हेलेन डिसोजा आनी मेलेले फॅमिली मेंबर्स, अगस्टीन आनी विक्टोरिया डी सिल्वा आनी मेलेले फॅमिली मेंबर्स, मोनिका मेस्करेनस, जोसेफ फेर्नांडीस आनी मागुया कियारा अल्फोन्सो हिचे बरे भलायके खातीर. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबें आसूं. मंगळ भाव भयणो, हे पवित्र रितीन फावो ते बरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव फातकी सोडपोत बेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोगोड अपराध. ह्या पासत बागेवून सोदां सांकवार मारयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोडपोत वेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविता पावो. सोम्या काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर, क्रिस्ता काकूट कोर, क्रिस्ता काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर. प्रार्थूया. सर्वेस्परा तुज्या चाकरांक पाव, तुका उलो मारतल्यांक सोदां दुलोबायेन वागोय. तुवें आमकां रोचलाय आनी तूंच आमकां सांबाळटाय. जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तूंच सांबाळ. हो उपकार आमकां कोर म्हूण मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुजें सोबें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. दुसरे समृद्धीच्या पुस्तकावेले वाचप. मोइसेसान पुडचेक मुळे इस्रायेला कान दिवन आयक. सर्वेस्पोर आमचो देव एकलोच सर्वेस्पोर. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या बोळान सर्वेस्पोरा तुज्या देवाचो तूं मोग करतलोय. आनी आयच्या दिसा हांव तुका फरमायतां तीं उतरां तुज्या काळजान खंचोवन दवर. घरांत विसव घेतना, भायर भितर सोदतना, न्हिदतना आनी उठतना हीं उतरां तुज्या भुरग्यांक तूं शिकयतलोय आनी तांची खबर भोव
भोंवन भोंवन करतलोय. ती उतरां तुज्या हाताक एक खुना कशी बांदतलोय आनी तुज्या कपालाक एक कपल कशें घालतलोय. तुज्या घराच्या दारांच्या कवड्यांचेर आनी दारवंट्यांचेर ती तूं बरोवन दवरतलोय. जो देश आपूण तुमकां दितलो म्हूण सर्वेस्परान तुमच्या पुर्वजांक अब्राहमाक, आयसेकाक आनी जाकोबाक सोपूत दिवन भासायिल्ला त्या देशान तो तुमकां भितर काडटलो तेन्ना थंय तुमी बांदूंक नासलोलीं व्हड आनी ग्रेस शारां, तुमी भरूंक नासलोलीं बऱ्या बऱ्या वस्तूंनी भरलोलीं घरां, तुमी मारूंक नासलोल्यो बांयो, तुमी लावूंक नासलोले जैतुनाचे मळे आनी फळां तुमकां मेळटलीं आनी हीं फळां खावन तुमी दादोशी जातल्या. तेन्ना चोत्राय दोरात आनी जाणें तुमकां इजिप्त देशांतलीं गुलामपणाच्या घरांतलीं भायर काडल्यान त्या सर्वेस्पराक विसरूं नाकात. सर्वेस्परा तुमच्या देवाची तुमी भें दवरात, ताची सेवा करतल्यात आनी ताच्या नांवान सोपूत घेतल्यात. देवाचें उतर हें जबाब: सर्वेस्परा, हांव तुजो मोग करतां, तूं म्हजें बळ. आनी एक पावट: सर्वेस्परा, हांव तुजो मोग करतां, तूं म्हजें बळ. सर्वेस्परा, हांव तुजो मोग करतां, तूं म्हजें बळ. सर्वेस्पर म्हजें खडप, म्हजें कोट, म्हजो सोडबुंडार म्हळ्यार म्हजो देवूच. जबाब: सर्वेस्परा, हांव तुजो मोग करतां, तूं म्हजें बळ. तो म्हजें खडप, हांव ताका शेरोणां येतां. तो म्हजो धाल, म्हजो बलिश्ट आदारी, म्हजो किल्लो, म्हजो आसरो. ताका सगलो मान फावो. सर्वेस्पराक उलो मारिना फुडें म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो तो म्हाका निवारता. जबाब: सर्वेस्परा, हांव तुजो मोग करतां, तूं म्हजें बळ. Alleluia, Alleluia, सर्वेस्पराक सोय सोय. Alleluia, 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 सर्वेस्पराक सोय सोय. Alleluia. स्वाम जेसू क्रिस्तान मरणाचो बसूम केलो, शुभ वर्तमा वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें. स्वाम जेसू क्रिस्तान मरणाचो बसूम केलो, शुभ वर्तमान वरवीं अमरपण परसलायलें. Alleluia, Alleluia, सर्वेस्पराक सोय सोय. Alleluia, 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 सर्वेस्पराक सोय सोय. Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. माते वापर म्हणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. कोण एक दादलो जेसूशी आयलो आनी ताचे मुर्खार सरपटून ताणें म्हळें, सायबा, म्हज्या पुताची काकूट कर. ताका मोरलोक जाल्या आनी तो चड कश्टवता. साबार पावटी उज्यान आनी भोंवन भोंवन उदकांत तो पडटा. हांवें ताका तुज्या शिसांक सरशें व्हेलो, पूण तांच्यान ताका बरो करूंक नजो जालें. तेन्ना जेसून परती पाळून म्हळें, अविस्वाशी आनी खोटी संसोती, कितलो वेळ म्हूण तुमचें सरशें हांवें रावचें? केन्ना पर्यान हांवें तुमकां सोंसची? ताका हांगा म्हजें शीं हाड. आनी जेसून ताका बोबाट करतोच देंवचार ताचे वेलो भायर सरलो आनी तो भुरगो तेच घडयेर थावन बरो जालो. मागीर जेसू सरशें कुशीन येवन शिसांनी विचारलें, ताका भायर घालूंक आमचे कडेन कित्याक घडलें ना? जेसून तांकां सांगलें, तुमचो बाबाट उणो देखून.
हांव तुमकां खरेंच सांगता, सांसवाच्या कोण्या येदो तुमकां भावडतासो जाल्यार ह्या दोंगराक तुमी म्हणटल्यात हांगा थावन थंय वच आनी तो वेतलो, आनी तुमच्यान करूंक जायना तसलें कांयच आसचें ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता मोइसेस ह्या उतरांनी पोरचेक शिकोण दिता. सगळ्या तुज्या काळसान, सगळ्या तुज्या ओतम्यान, सगळ्या तुज्या बोळान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तूं मोग करतलोय. आनी फुडें मोइसेस म्हणटा हीं उतरां तुज्या भुरग्यांक तूं शिकयतलोय. आनी शेकी मोइसेस तांकां सांगता, जाणें तुमकां इजिप्त देसांतली गुलामपणाच्या घरांतली भायर काडल्यान त्या सर्वेस्पराक विसरूं नाकात, ताची सेवा करतल्यात. मोगाळ भाव भयणीनो, सगळ्या काळसान ओतम्यान आनी बोळान देवाचो आमी मोग करूंक जाय. आमी देवाच्या मोगाची खबर आमच्या भुरग्यांक सांगूंक जाय. आमी देवाक विसरूंक फावना, देवाची सेवा करूंक जाय. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आमकां सांगता, आपल्या शिसांक सांगता, देंवचार काडूंक जालें ना, कित्याक तुमचो बावाट उणो देखून जायते पावटी आमी पूर्ण बावाट जेजूचे दवरिनाव. जेजू विशीं आमचो बावाट वाडोवंक आमी देवाची कृपा मागुया. आमेन. हुंडो वायनान आमी आयल्याव अंतरेकान गोपून दिताव. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा उदारपणान हुंडो भेटयताव. प्रितुमीन दिला मनशा वावरान केला, तो सातोलो जिविताचो हुंडो. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो भेटयताव. दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला, तो सातोलो आत्मीक पिवोन. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमची आनी आखे पवित्र सभेच्या देवा सर्वेस्पर मानून घेवंक. सर्वेस्परा प्रसन्न जावनी देणी पवित्र कोर. तुका आमी आतां भेटयता ते बोलये वरवीं आमीच तुका सदां गोपलेलें बलिदान जावंक निर्मी या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळसां उबारुया.
सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वोद्वेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वथांय जेसू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोर उमटाव, जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जीवनपण पडगोडटाव, थीर बरवा शांताच्या मोहिमेवंत येण्या कोंत्रेकताव. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव. Povit, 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 dalbaranzo सर्वेस्पर तूं, स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. उंचर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी, येता ताका सोय उंचर्गी तुका सोय सोय. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून येयलेली पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावन ती आमकां आमच्या समयान जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळे ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर उंची. तेच परींच्या वंशातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रगत, पातकाचे बोगसणे मेळच्यात तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत तें बारवतले हे म्हज्या उगडासाक करार. बाबार्थाचो गूट परगोटुया, जेसू मेलो जेसू जीवन साला, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्तांव आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तार दवरे तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेमोन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बर्मा सोद धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर, तांकां तुजे इश्टाकोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागीवोन सुसे तिच्या पोती सांगाता, बागीवोन दंडुतां, बागीवोन सिक्स्टूस आनी सांगाती, बागीवोन कायतान आनी सकाळी तुका मारवले आनी त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोली. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोतवेदार बापा सोड वंडन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया, आमच्या बापा सर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं.
आमचो दीस पडटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां तालनेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सगळेच परासोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान उतरेकतां तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासना सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोच येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूत कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूत कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासनाचें जिवीत मेळूं सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेता ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगल्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजें सोबें घेवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव तुजे सोडशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका सोम्या जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये तुझे भायर म्हज्या देवा शांती ना म्हज्या ओतम्यांक तूं एकलोच म्हाका राखताय तूं एकलोच आदार दिताय तूं एकलोच म्हाका राखताय तूं एकलोच आदार दिताय सोड पदवेदारा आनी काकुतकारा देवा तुजो मोग सगळे रचनेखान सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयेन आयक ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता हे पिडेन आसलेलीं बरी जावंक
आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात हांकां ओत्मीक गोठाय फावो जावंक आमी मागता हे प्रार्थन आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, ह्या सर्गीच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी कोठायेन भरल्याय. सर्गीचे वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें सासणाच्या सुखाक आमकां पावय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. सरपोत वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जेसू नाका म्हाका ग्रेस्काय, जेसू काणगे सोगली बोडाय. तुंच जेसू तुंच म्हाका साय, तुंच जेसू तुंच म्हाका साय. जेसू नाका म्हाका बोडवी, जेसू काणगे सोगली पोदवी. तुंच जेसू तुंच म्हाका साय, तुंच जेसू तुंच म्हाका साय. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसावतो. आमेन.